गोंयच्या मोगाळ भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळय तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळय तांकां. आमी ल्हान आसतना लिपच्यांनी हाडटालीं. आपा लिपा सगळीं भुरगीं बाळां लिपलीं म्हणटालीं. ओके, मागीर तेच भाशेन आमी लोगड्यांनी हाडूंक लागलीं. लोगड्यांनी लोगडे करून एक पांयान धरून आनी धरपाक जाय तेंकां धांवून मागीर सगळ्यांक लोगडे करून. आनी तेच भाशेन मागीर तेश करूनच लोगड्या भाशेनूच धांवन धरून धरपाचें एकामेकाक धांवन धरपाचें. मागीर ते एका धरपाचें सगळी गाडी करून जुजू गाडी करून सगळी एकामेकाक धरून धरून धांवतालीं एकामेकाक. आनी तुका धरलें म्हणटच तूं म्हाज्या हाती धरपा रावपाचें, म्हाज्यान रावपाचें अशें करून. मागीर ती लोगड्यांनी हाडूंक लागलीं. मागीर आमी हितून कडेन हाडूंक लागलीं फातरांनी मुखाय. फातर 5 हातर आसताले पळय, 5 हातर घेताले आनी अशें करताले आनी ते 5 हातर ओडून अशें करून एक मागीर दोन घालून हेडपाचें हालीं. ते चडशीं चेडवां हेडटालीं, चडशीं चेडवां आमी. आनी हातरांनी हाडून तेश करूनच बॉक्सां करताले आमी जमणीचेर अशें करून मातयेचेर रोडाचेर. आनी चडशीं आमी हेचेर हाडटालीं हेंचेर रोडाचेर, आमचे रस्त्याचेर हाडटाले. रस्त्यांचेर चॉक घेताले, चॉक उचलाचो आनी 1 2 3 मागीर 1 2 1 आनी 1 2 करून बॉक्सां बी करतालीं रस्त्यांचेर. आनी मागीर हेचेर कुडके नोड्या कुडके उडयतालीं, नोड्या कुडके उडयतालीं आनी अशें करून घेवन हाडटालीं मागीर लोंगडी करून अशें करून लोंगडी. आनी ती मागीर नोड्या कुडके काडपाक जाय ओडू घालून. कळ्ळें, पाव तेका सगळ्यांक ती मेळ जाताली. त्यो 1 2 3 मागीर हें करून मागीर 1 2 3 मागीर ते वचपाचें हालीं की. आनी तेच भाशेन मागीर आमी हेडोंक लागलीं. लोगडी जातकच मागीर तीच हितून हेडोंक लागलीं. चडशे चेडे गोड्ड्यांनी हेडटाले, गोड्ड्यांनी. गोड्डे एक दोड्यान मोटले आनी टूक करून गोडे मारताले. आनी तेंकोण जिन्सा भाशेचे गोडे आसताले, गोड्डे जिन्सा भासांचे गोडे आसताले तेंकोडेन. आनी ती गोड्ड्यांच्या भाशेनूच बियांनी हाडटाली, बिब्यांनी म्हूण बियांनी. कोणाचे मोठे बिबी आहाय न्हू मारून तेश करून सेम. कोणाचे मोठे बिबी मेवले जाल्यार आवय ते हॅपी जाताले, आपलो मोठो बिबो मेवला म्हूण मोठो. आनी मोठो बिबो म्हणल्यार कितें बोटो म्हणटाली, बोटो म्हणटाली. म्हाका आतां उडको आसलो बोटो म्हणल्यार कितें जाण तूं. आमचो एक पातीव आहलो, डॅडीचो भाव फादर आहलो. तो कितें करतालो, आमगे येतालो म्हाजे बर्थडे जावं कुमिन्यांक बा आनी अशें करून कितेंय फंक्शन आहा जाल्यार आमगे येतालो, आमगे घरान येतालो. डॅडीचो तिती तो फादर आहलो तो इगोर्जेन आसतालो येतालो ते आमगेर. तो होदा म्हणटालो हाडगो बूक हाडगो. आमी धाकले आसले तेन्ना 5 1 आसताले, 5 1 4 1 5 6 1 बूक हाडगो तुजो म्हणटाली. बूक हाडून हाडटाले हांव. बूक हाडले म्हणटा वाच म्हणटाले. वाचूंक हिंदी बा म्हाका बरी कळटाली, हिंदी मराठी बा ती हिंदी आनी कोंकणी हिंदी. मागीर वाचूंक गेलें न्हू, तूं सारकें बोट्या जाला मागीर ते बोट्यांनी हेडोन हेडोन तूं बोटो जाला म्हणटाले. व्हडलो म्हाका बोटोच तूं बोट्यांनी हेडोंक वच म्हणटाले मागीर म्हाका. मागीर मागीर आमी हांगा लोबयांनी म्हूण लोबयो करतालीं पळय, हात बॉल घेतालीं आनी मारतालीं. तो कोटयो धरतालीं एकामेकाचेर कोटयो धरतालीं आनी मारतालीं कोटयांचेर बॉल. 7 नाल्यार 12 आसताल्यो कोटयो नाल्यार नोड्या कुडके आसताले, नोड्या कुडके मांडपाचे ते. आनी ते मारून धांवन वचपाचें. तो बॉल तुमचे पोवचे पयलीं बेगीन बेगीन ते कोटयो मारूंक जाय. 7 नाल्यार 12 नाल्यार नोड्या कुडके. आवय तेच्या चड खेळ्ळ्या आमी सारकी गेम. आनी तेच भाशेन आमी टायर पोन्ने सायकलचे टायर ते पिडो घेवन ते लागताले तेच्या हाडल्यान. आनी चड चेडे ते घेवन लागताले हाडट्यान. नाल्यार हॉकी करताले स्टीक तेका पिड्यान हॉकी स्टीक करून हॉकीनी हाडटाले मागीर नाजाल्यार आमी ते. आनी तेच भाशेन शिंपयो आनी ताबलां म्हण आसतालीं पळय, ते बुकाचेर कोण शिंपयो पडले म्हणटा आत्यो पोत्यो आनी ताबलां ते मारून मेजमा घालतालीं आमी हेडटालीं. आनी मागीर हे आनी गेम आहा आमची कोणली ती मिटयो म्हूण. हिंगा न्हू दोरयो खो करताले, दोरयो आनी हिंगा उदक आनी हिंगा उदक खंय करताले आनी हिंगा माती आनी हिंगा माती आनी दोन टिमी आसताली. आनी तूं क्रॉस करून वचोंक जाय उदक हेश करून उडीमा मारून. आनी तिका पावले म्हणल्यार मिटयो म्हणपाच्यो आहल्यो मिटयांनी. ओके, ती एक आमी बरी हाडटालीं ल्हान आसतना गेमी त्यो जायत्यो. आनी मागीर आमी पिकनिकेक बाली गेली म्हणटच अशें करून खंय स्टँडींग खोखो, रिंगांनी आनी बायबलाची हावजी म्हूण करताले, हावजी बायबल वर्ड्साच्यो. खंय झाडाक उजो पेटलो, कितें कोणें पयलें, मादार कोणाक भुरगें जाल्लें, तशें बायबल वर्ड्स ती बायबलाची ती हावजी हाडटाले आमी मागीर. आनी अशें करून जायत्यो गेमी हाडले आमी. ओके, आनी मागीर पावसा दिसांनी कितें जातालीं लुडो ते आमी आमच्या गोंय साहेबाच्या फेस्ताक आमी वयतालीं ल्हान आसतना आमकां ते लुडो गेमी आनी स्नेक एंड लॅडर त्यो आमी गेम रडटालीं आमी. त्यो गेम म्हूण स्नेक एंड लुडो आनी चॅस म्हण आसताली, चॅस दोयान ते तांबडे चॅस. ते गेमी 3 गेमी चड हाडटाले पावसा दिसा भितर. आनी केरम हाडटालीं, केरम आनी कार्डांनी. मेहंदी कोण आमी खेळ्ळाय ती कोट पावसान बरोबर बोर खेळ्ळ्या आमची मेहंदी कोण आनी केरम. आमचे बोलगांवान आमी ते केरम धरलो आनी ते लायट घालून ते पावडर हाडून वयस आमी भुरग्यांनी आमी बरो एन्जॉय केलो आमच्या ती गेम. आनी मागीर
जायत्यो गेमी खेळ्ळी अशें करून आमी जायत्यो उडका सीन आमी कितें खेळ्ळें मागीर आमी इस्कुलान पावता इस्कुलान पावता मातशें व्हडली जाता व्हडली इस्कुलान पावता हांव इस्कुलान मागीर जिन्सां बसाच्यो गेमी इस्कुलान सारक्यो जिन्सां बसाच्यो गेमी म्हणटा फर्स्ट म्हणटा इस्कुलान पळय कबड्डी आनी खो म्हणटा सिटींग खो आनी कबड्डी म्हणटा ती कॉमन कशी आहली म्हणजे स्कुलान सगळ्या स्कुलांनी मागीर म्हणटा क्रिकेट आनी फुटबॉल मागीर आमचे शॉर्टपूट जॅवलिन थ्रो मागीर डिस्कस थ्रो ती प्लेट कशी डिस्कस थ्रो लॉंग जंप हाय जंप मागीर 100 meters डॅश 200 meters 400 meters 800 meters 1500 meters 3000 आनी मिनी मॅरेथॉन आमी स्कुलान हाली आनी रिले हाली म्हणजे ते हें दांडो घेवन एकामेका दिवचे आसली हावजा पोर म्हणे ते रेड ब्लू येलो आनी ग्रीन टागोर तुकाराम गांधी आनी शिवाजी अशें करून ते आसताली म्हणटच आमी हांव गेमी जायत्यो खेळ्ळे आनी जायत्यो आहाय सर व्हडलो आसीना आतां कोंडूबाल हांवें कोंडूबाल ते कोंडूबाल धरताली पळय ती आनी ते कोंडूबाल मारपाचो आनी धांव तशें ओडपाचें ती बरी खेळ्ळे आमी म्हणटच आमी इस्कुलान आमी म्हणजे ल्हान आसतना आमी जायते आमी गेमी खेळून येयले आनी आतां भुरग्यांक पबजी म्हण आतां हांवें म्हाजे जावयांक म्हणलें जावय हा म्हाजो आतां म्हाज्या जावयांक म्हणलें यो रे बाबा हांव तुका एक गेम दाखयता म्हण हांव आमी खेळया म्हूण आनी ही गेम कितें आनी तूं आतां तुमी घरान एकली आसताय न्हू मात्रीन जावं पेरंट्स जावं आमी शेमाय शेपाय जावं आमची माय पायो आसताय घरान न्हू तुमचो टायम पास करूंक आतां हांव म्हाजी जावय गेम खेळटली ओके बाबा जावय यो रे खेळया आमी यो ही गेम खेळया तूं मरे फुटबॉल खेळटालो तू फुटबॉल खेळटालो बास्केटबॉल खेळटालो टेबल टेनिस खेळटालो मागीर बॅडमिंटन खेळटालो बेसबॉल न्हू सगळे बॉलांनी खेळटालो तूं बॉलांनी जायते भाशेन गेमी आहा ते बॉलांनी आनीक सांगूंक विसरलें आमी ओल्ड गोंयतना मरे ते आटयो हाले आटयो हातरांनी गोड्ड्यांनी तुमी गोड्डे तूं वताले रे ते वेग धरून गोड्डे घालून खेळपाचें हाली ती गेम ती सारकी फेवरेट आहली म्हाजे गोड्डे जायते भाशेन गिन्सा भाशेन गोड्डे ग्रीन ब्लू पर्पल मरे बाबा आतां तुका गेम खेळया हे मरे अशें करून तिका सोकला आहाय दवरल्याय ओके सोकला दवरल्याय म्हाका त्यो आतां धरपाच्यो खंयच्यो मॅचींग आहा त्यो काडपाच्यो ओके तूं स्टार्ट करूं हांव स्टार्ट करूं कोण स्टार्ट करता हांव स्टार्ट करूं तूं फाटल्यान रिटर्न कर ओके चिटींग ना पळोवपा ना सारकें हांव म्हाजी फेवरेट आहा ती खेळटा ओके फर्स्ट फेवरेट आहा ती खेळटा ओके येस म्हाका मेळ्ळें 50 न्यू 50 रुपये ओके दुसरी गेम दुसरी माझी ही फेवरेट ही ओके विदरू पायशा दर्या नो अनलकी तुझं टर्न पायशाचे काढ्या नोट नो आय देवा आता हांव ही धाकली घेवया धाकलीशी ओके धाकलीशी आनी हांव न्हू हांवें टेस्कोन हाडल्या टेस्कोन आमच्या गोंयांत बरी मोठी मेवताली अशें करून व्हडल्यो पुडिंगां ही व्हडली मेवताली गोंयांत बरी सवाय हिंगा म्हणजे टेस्कोन मातशी बरी नाय गो ती ओके पूण हांव ही घेता ओके ही घेवन नो हनी मेलन मुचकाड्या 2000 येस 2000 तुका मेळ्ळे हे आनी चलताय 2000 हे आनी चलताय काय म्हणटा हे म्हाका मेवतले मरे हे तर ते म्हाका दिल्यार 50 लाख मेवतले म्हाका घर पडूंक माझे 50 लाखाचे व्हॅल्यू आहा तेजे मेळ्ळ्या पुरो ओके चल जाल्यार आतां म्हाजो टर्न ना टर्न ओके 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 मुचकाड्या दाखलो काड्या पर्पल येस वेल डन चिटिंग ना चिटिंग ना ओके चिटिंग नाही मुचकाड्या पायनॅपल नो व्हेरी गुड येस ही तर जेली काढली ओके कोकोनटची ओके माझी दुसरी आता हें घेया मँगो ओके मँगो पुडिंग घालूं हिंगा घालया येस येस 20 रुपया न्यू नोटा मेवता 20 ओके आता म्हणजे काय धाकली काढया धाकली व्हाईट कोकोन माझी लिची ओके लिची नो ओ बॅड लक ओके माय टर्न ऑरेंज 80 काढ्या
No. तू व्हडलो न्ही माता मग सामकी बसके सामकी व्हडले व्हडल्याचेर व्हडले काढू हायना तो पहिले. ओके माझे दुसरो No. ऑरेंज घेऊन येलो. ऑरेंजाचेर काटा. No. नेक्स्ट टाइम बेटर नेक्स्ट टाइम रिला किती होतलो ओके तरता मँगो No. स्ट्रॉबेरी. No. नेक्स्ट टाइम बेटर ओके अननस काढूया पायनॅपल No. ओ माय गॉड मँगो. No. सगळे नो जाता आमगे आता. ओके सामके कॉन्सन्ट्रेटेड ऑन मॅमी ओके दिस वन कोकोन लिची No. माहित पायनॅपल. Yes. Oh my God, Jesus. ओके. तुला एक की तुला चार उलाई 4. मँगो. Yes. आले ते तुलाई 3 उलाई. ऑरेंज. इथे दुल्ला. Yes. दोन उलाई. स्ट्रॉबेरी. I don't know what I do at the back. Yes. So किती रे? Yes. dinner. सगळे तू जिंकलो मरे गेम सगळे गेम सगळे हांव चिंताले म्हाका नव्हतले काय म्हाका गोंया वचपाक डिसेंबरान सोया जिखपा पयलीं. आता तुमका कळले न्हू आमी एकट्याक पयलो आमी हिंचो देतो रिचर्डाचो मायचे करून गोठोन सासूमाय खावयता मटण हो पूत हाली मायचो ओके दर्गे हे हा तुका एक आनी हांव खाता होय तू हा. Cheers. चस हांगासर मग बरी हाताले गेमी आमी खेळटाली पळय देव बरें तूं करून दिता चल पयशे घेवन गेल तूं पळय ओके आतां खावपाचें चल सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं गिलमा बायचो सगळ्यांक मोग आसूं आय लव यू ऑल